ना मडगांवच्यान आयज विश्वेश आसा आमचो बरोबर लायव्ह कनेक्टेड आसा. कितें अपडेट आहा मडगांवच्या विश्वेशा कडल्यान जाणून घेऊया आम्ही. विश्वेश कितें आसा आयज सालसटीन, कितें घडामोडी घडटा? जेन्ना हाजो प्रोग्राम आशिल्लो कोंकणी भाशा मंडळाची जी 60 तांच्यांनी मनयली तातूंत भितर प्रमोद सावंत चीफ गेस्ट म्हण आशिल्लो. सो ताणें आमकां एक स्टेटमेंट केलो की एज्युकेशन हबाची जी दवरली जमीन आसा ऑलमोस्ट 1,00,000 स्क्वेअर मिटर आनी जी मडगांवची जी सिटींतली सगळीं स्कुलो आसात ती थंय वचून एक एज्युकेशन हब जावपाचो आसा. ताजे खातीर फाटल्या दिसांनी डिमार्केशन प्रोसेस चालू आशिल्लो आनी थोडे स्थानीक लोक जे आसात थंयचे ते ओपोज करताले. सो ही जमीन ऑलरेडी तांच्या ताब्यान आसा, डिमार्केशन प्रोसेस ऑलरेडी कंप्लीट जाला आनी बाकीची जी कितें तांकां जो कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर लागतलो तो सीएमान सांगला आपूण जाता तितले बेगीन तांकां प्रोवायड करून दितलो. त्याच बरोबर कालच्या जे फंक्शन जाले कोंकणी भाशा मंडळाचे तातूंत भितर सीएमान आनी एक एश्युरंस दिला की कोंकणी खातीर एक सगळे जी संस्था आसात कोंकणी भाशा मंडळ आनी इतर संस्था हांकां एक प्लॅटफॉर्मार हाडपा खातीर एक खंय तरी म्हणजे पणजेक ना जाल्यार आनी दुसरे खंयचे तरी लोकेशनाचेर एक कोंकणी भवन करतले आनी तातूंत भितर जो सरकाराचो जो कितें साथ जाय पडटलो तो तांकां करून दितले म्हणून सीएमान एक आश्वासन दिला. त्याच पद्दतीन ह्या दिसान जे भुरग्यांक किडनॅप करपाचो जो प्रकार चालू आसा, भुरग्यांक जो प्रकार ह्या दिसान चालू आसा, खुबशे व्हिडिओ आमी पळयतात व्हॉट्सॅपाचेर व्हायरल जातात. आज असोच इन्सिडंट एक चिंचिणी स्कुलाच्या भायर जालो, एक बायल मनीस थंय आशिल्ली उबी, सो लोकांनी तिका धरून मागीर पुलिसा कडेन दिले. सस्पिशियस दिसले की लोक आता एकदम एक्टिव जाल्ले आसा, खुबशे इन्सिडंट नॉर्थ गोवानूय तहेच जाला. सस्पिशियस कोण दिसलो की धरून पुलिसाच्या हातीन दिता, विच इज ऑल्सो गुड थिंग. मागीर आज सावियो कुतिनोन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली जे रेमेडिएशन सनसड्यार जाता थंय खंय तरी खूब मोठो स्कॅम जालो अशें ताजे म्हणणे आसा. ऑलरेडी जो रेमेडिएशन प्रोसेस आसा तो चालू आसा. आता सद्याक फाटल्या दिसांनी पावस पडटा म्हण तांच्यांनी कॅपिंग करून परत बंद केल्लो, मशिनरी सगळी ऑन सायट आसा. थोडे जे तांचे वेस्ट आसा ते सिमेंट फॅक्टरीन धाडटाले. त्या सावियो कुतिनोन अशें म्हणलां की जो सिमेंट फॅक्टरीन जो गाडयो धाडल्या म्हण दाखयल्या त्यो आज पर्यंत गाडयो पावल्योच ना थंय आनी खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टराची बिलां इश्यू जाल्लीं आसात. सो आरटीआय थोडे इन्फॉर्मेशनाचेर तो आज ताणें मिडिया कडेन उलयलो. तशेंच जे कोर्टांनी ऑर्डर दिल्ली आसा की 2023 म्हणल्यार फेब्रुवारी 2023 म्हणल्यार जो रेमेडिएशन प्रोसेस सद्या काम चालू आसा वेस्ट मॅनेजमेंटाक, कोर्टान सांगिल्ले की हे 23 म्हणल्यार काबार जावपाक जाय म्हणून. हे सनसडो म्हणल्यार सद्या एक अशें जाल्ले आहा जी कोंबडी बाकराची तातये दिता अशें सद्याक इतली वर्सां हो चालू आसा सनसड्याचो इश्यू आनी आज पर्यंत खंयच तो एक ताजो म्हणजे अंत म्हणटा तो जायना. खंय सरकार मंत्री जातात इश्यू वाडत आसा, खंय तरी थंयचे लोकल जे लोक आसात तो हो इश्यू फेस करतात. सो कनेक्टेड इश्यू आसा तो हय मडगांव फातोडा आनी कुर्तोरे लागता. पूण आता तुका दिसता की सरकार बीजेपीचे आमदार सध्या जे आसा दिगंबर कामत बीजेपीन गेल्या, म्युनिसिपालिटी त्यांची जातली, जाल्यार प्रायोरिटीचेर हेजेर कॉन्सन्ट्रेशन जातले अशें तुका दिसता? तेन्ना कितें म्हणटा की जो गव्हर्मेंट आसा तो कंटिन्युअस प्रोसेस, तो कंटिन्युअस प्रोसेस जर आसलो जाल्यार फाटली 10 वर्सां बीजेपीचे सरकार आसा जाल्यार 10 वर्सां तूं कित्याक काबार जावपाक पावलना अशें लोकांचे म्हणणें आसा. जाल्यार इतलीच आयच्या. ओके विश्वेश, सेन्स आसा जे 10 वर्सां तुवें सांगले ते संसदा खातीर आनी हो विशय म्हाका दिसता कंटिन्युअस म्हणजे इलेक्शनाक त्या टायमार एकदम मोठ्या लेवलाचेर हो विशय उठ्ठा आनी आपूण संसदेचेर काम करतलो. सगळे जाण पयले उजो लागला तेन्ना सगळे सालसडीचे आमदार पावता, इवन चर्चिल सुद्दां पाविल्लो तेन्ना तुवें लायव्ह केल्लें तेन्ना. म्हाका दिसता हो विशय प्रायोरिटीचेर एन्टायर सावथान जाग्यार घालप गरजेचें आसा. थँक्यू व्हेरी मच विश्वेश ऑनलायन येवन आमकां अपडेट दिल्या बद्दल.